नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार। 9 तारखेक फाटल्या पूजा नायक म्हणटा ती टोपी मास्टर बायल मनीस तिणी एक अचकीत मिडियाक एका बायट दिली की आपले पयशे म्हणजे हेचे पयशाचो व्यवहार जाल्लो कॅश फॉर जॉब प्रकरणात दोन हे आसात ऑफिसर म्हणजे एक IAS आता तो रिटायर्ड आसा का अजून सेवेन आसा ते खबर ना, ते तिणी हे करूं ना, ती बायट जी प्ले केली ती म्यूट आणि ती फक्त त्या चॅनला कडेन आसा। ताज्या उपरांत तिणी सांगिल्लें एक इंजिनियर PWDचो आनी तेणी अशी धमकी दिल्ली की 24 वरां भितर जर आपले पयशे आपल्याक मेळूना आनी ताणी सांगिल्लें की CMन आनी अपोजिशन लिडर युरी आलेमावन हे पयशे मेळोवन दिवपाक आपल्याक मदत करची अशें तिणें सांगिल्लें, आवाहन केल्लें, रिक्वेस्ट केल्ली आनी अशें म्हटिल्लें की जर मेळूना जाल्यार 24 वरांनी आपूण ना जाल्यार मंत्र्याचें नांव घेतलें म्हणून। सो अशे तरेन एक कितें म्हणटा तसो चुट्टेचो सोरोप पूजान दाखयलो आनी मागीर हाची दखल मुख्यमंत्र्यान बेगोबेग घेतली आनी मुख्यमंत्र्यान सांगलें की आपूण फ्रेश FIR ही नोंद करपाक लायता क्रायम ब्रांचीक आनी चवकशी सुरू करता। त्या प्रमाण क्रायम ब्रांचीन FIR रजिस्टर केली आनी पूजाक चवकशे खातीर हाडले, कितलेशीच वरां ताका ग्रील केलें आनी मागीर पूजा टोपी मास्टर जे आसा त्या टोपी मास्टर पूजाक बिचोले पुलीस स्टेशना भितर व्हेलें, थंय ताची चवकशी कितें जाली त्या प्रकरणान। आनी आमी पयलींच सांगलां की 9 तारखेक पूजान हो स्टेटमेंट दिलो, मागीर दुसरो परत एक त्याच मिडियाक स्टेटमेंट दिलो। ताज्या उपरांत हें सगळें प्रकरण आनी तांची विसंगती ताच्या विधानांतली किंवा ताच्या म्हणण्यांतली आमी आमच्या पयल्या एका एपिसोडान दाखयल्ली। आमी त्या एपिसोडाक नांव दिल्लें की दुनिया झुकती है, झुकाने वाली चाहिए म्हणून। आनी तशेंच हें पुजाचें प्रकरण। आतां जशें सांगलें की दुनिया झुकती है, झुकाने वाली चाहिए, तेची एक सामकें बेस बरें उदाहरण हें आतां पूजा सद्याक गाजता गोंयान भितर। हे म्हणजे एक म्हणजे हें अट्टल कितें म्हणटा तशें गुन्हेगारूच म्हणचें पडलें। तेणी एक आंकडोय दिलो 17,68,00,000। तेतून तेणें परत अशी कांय विधानां केलीं जी आतां कितली फटींग आसात ती परत एकदां मुखार येता। पुलिसूच ताचें ब्रिफींग दितात। आयज SP राहुल गुप्तान हांणी ब्रिफींग दिलें। तेणें सांगलें, पूजान सांगिल्लें की आपूण सगळ्या पुलीस स्टेशनाचेर म्हणजे 1 वर्स पयलीं जेन्ना फर्स्ट टायम ते अरेस्ट बीन जाल्ले ह्या कॅश फॉर जॉब प्रकरणात तेन्ना ह्या 2 ऑफिसरांची सगळ्या पुलीस स्टेशनांचेर आपूण नांवां सांगिल्लीं अशें पूजान सांगिल्लें। मिडियाक जी बायट दिल्ली तेतून भितर मात CMनूय सांगलें की खंयच तेणें नांव घेवन आशिल्लें म्हणून। आयज राहुल गुप्ता SP जो आहा तेणें सांगलें की खंयच नांव घेवन आशिल्लें, म्हणजे थंय फटींगपणां जी आसा ती पूजान परत एकदां केल्ली आहा। दुसरें पूजान सांगिल्लें की आपूण परवरे 2 ऑफिसां म्हणटाले ते 2 ऑफिसांनी खंय हो पयशाचो वेव्हार जातालो। सो आयज राहुल गुप्तान सांगलें की ते ऑफिस न्ही, तो फ्लॅट खंय। आतां ऑफिस आनी फ्लॅट हें पूजाक कळना जाल्यार कांय खबर ना। म्हणजे जर ह्या सगळ्याचो तुमी सारांश काडलो जाल्यार मनीस एक फटींग उलयल्या उपरांत दुसरें फटींग उलयता, तें पचोवपाक तिसरें फटींग उलयता, तें पचोवपाक चवथें फटींग उलयता। पूजाक आमी खंयच हिरो केल्लें ना। पूजा हें टोपी मास्टरूच आमी त्या पयले 9 तारखेक तेणें ते मिडियाक बायटल्या उपरांत दुसऱ्या दिसा पासून आमी सांगता की हें सगळें नाटक चल्लां म्हणून। नाटक चल्लां कित्याक तर पूजा ज्यो स्टेटमेंट करतात त्यो स्टेटमेंटाची जर तुमी व्हेरिफिकेशन करपाक लागले जाल्यारूच कळटा की पूजा फटींगूच उलयता म्हणून। आतां एका वर्सान तें कित्याक उत्पन्न जालें किंवा एका वर्सान अचानक ते मिडिया मुखार कित्याक येयलें तेची कारणां वेगवेगळी आसूंक शकतात। ते पुलीस तपासाचो भाग किंवा पुलीस त्या तपासा पर्यंत पावतले काय होय विशय आसा। कोण म्हणटा पूजान जे लोकां कडल्यान पयशे घेतिल्ले मागीर ताका ते बेल मेळ्ळी ताचे उपरांत ताच्या घरा खंय आतां लोक येवपाक लागले की पयशे तुका दिल्ले ते दी म्हणून अशें कोण लोक म्हणटा। सो पूजा खंय तरी प्रेशराचेर आसा की घेतिल्ले पयशे आतां दिवपा खातीर म्हणून। सो पूजान हो एक केल्लो बनाव आसूं येता की खंय तरी 2 ऑफिसर आसा म्हणून सांगप, मागीर एक मंत्र्याक आपूण नांव घेतलें 24 वरां भितर म्हणून सांगप। सो हो एक बनावूय आसपाक शकता। हेजो अर्थ असो न्ही की आमी ताका क्लीन चीट कोणाक दिता, मंत्री नाच अशें आमी म्हणिना, ऑफिसर नाच अशें आमी म्हणना, बट पूजा जें सांगता तें खंयच फुडें लिंक जायना पुलीस तपासान तरी किंवा पुलीस जे ब्रिफींग दितात ह्या तपासा उपरांत ते। सो आयज जशें राहुल गुप्ता SPन सांगलें तशें पूजा आतां पर्यंत 5 केसी तेजेर आसात कॅश फॉर जॉब प्रकरणांत। तेतून 3 केसींनी चार्जशीट जाल्या, 2 केसींचो तपास अजून चालू आसा। दुसरी गजाल, नव्यान आतां क्रायम ब्रांचीन जेन्ना ही सुरू केली तपास ताचो परत आपूण एका मिडियाक बायट दिल्या उपरांत
तेका आपयले जेन्ना मुख्यमंत्र्यान सांगले की FIR आपूण हे करता परत रजिस्टर करता म्हणून. ताजेर आतां चौकशी जेन्ना क्रायम ब्रांचीन जाली तेन्ना खंय पुजान ह्या 2 ऑफिसरांची नांवां घेतल्यात. मंत्र्याचें खंय नांव घेतलां अशें स्वता एसपीन सांगलां, पूण मंत्र्यान पयशे घेतल्यात अशें खंय पुजान सांगूंक ना. पुजान फक्त त्या दोगांची नांवां घेतल्यात इन्वॉल्वमेंट आसा म्हणून. कोण त्या 2 ऑफिसरांची ती नांवां ऑफिसरांची पुलिसूय आउट करिनात आनी पुजान ती नांवां घेतल्यात त्या चॅनला कडेन, मात चॅनलान ती दाखोवंक ना, ती म्यूट केल्यात कित्याक तर कायदेशीर बाबी आसात अशें सांगून चॅनलान स्पश्टीकरण दिलां आनी आमी तें दाखयना अशें तांच्यांनी म्हटलां. आतां हें वक्तव्य केल्या उपरांत पुजान त्या मिडियाक बायट दिल्या उपरांत आतां BNSS अंडर 14 दीस आसात खंय मुजत आसता की तेका तिची चौकशी करपा खातीर. सो आतां पर्यंत 4 दिसूच जाल्या म्हणटा SP गुप्ता, अजून 10 दीस उरल्या, तितून भितर आनी गजाली येवंक शकता अशें राहुल गुप्ताचें म्हणणें. आतां हे परवरे PDAन खंय जे पुजा म्हणटाले परवरे पयशाची देवाण घेवाण जाल्या, परवरे जाल्या. आयज स्पेसिफिकली राहुल गुप्तान सांगलें की परवरे PDA कॉलनीन एका फ्लॅटान खंय हो पयशाचो वेव्हार जाला, म्हणजे जेका पुजा ऑफिस म्हणटाले. आतां ऑफिसाचो स्ट्रक्चर कसो आसता आनी एका रावपी फ्लॅटाचो कितें आसता हें ना कळपा इतलें हें टोपी मास्टर पुजा बुद्धू ना. सो हांगाच्यानूच तेणी मॅनिप्युलेशन सुरवात केलें काय कितें हो डावट सुरू जाता. आतां पुलिसांनी जेन्ना त्या फ्लॅटाच्या ओनराक कॉन्टॅक्ट केलो जाल्यार ओनरान डॉक्युमेंटां सयत ताचे कडले आशिल्ले सगळे रिकॉर्डा सयत पुलिसांक सांगलां की पुजा जे 19 ते 21 पयशाचो वेव्हार ह्या फ्लॅटान जाला म्हणटा त्या वेळाचेर त्या फ्लॅटान पुजा केन्ना येवूच नाशिल्लें आनी त्या काळान भितर तो फ्लॅट हॉटेल मॅनेजमेंटाच्या भुरग्यांक खंय तेणी रेंटाक दिल्लो. सो ही खात्री जाल्याच आसतली ते तेणे दिल्ले रिकॉर्ड म्हणून काय पुलिसांनी तेका आपोवना खंय चौकशे खातीर बी आनी तेचें नांवूय उघड करूना. बिकॉज जर तो दोशी ना जाल्यार तेचें नांव उघड करपाक शकना पुलीस आनी हे टोपी मास्टर पुजा सांगता म्हणून सगळेंच काय तथ्य आसपाक शकना अशें पुलिसूय म्हणटात. आतां तेजे फुडलो आनी एक मुद्दो आशिल्लो की मुख्यमंत्र्यान तेन्ना एक विधान केल्लें की पुजान ज्या ज्या लोकांचे पयशे घेतल्यात ते पयशे आमी तेजी जी कितें प्रॉपर्टी आसा जी कितें आसा ती अटॅच करतले, ती विकतले आनी आमी लोकांचे पयशे दितले. आज पत्रकारांनी राहुल गुप्ताक प्रश्न केलो की कितले आतां पर्यंत ताची रिकवरी जाल्या काय म्हणून. तेचेर राहुल गुप्तान सांगलें की अजून रिकवरी प्रोसेस जो आसा तो हें जावना, कंप्लीट जावना, तो अजून चालू आसा. म्हणजे आतां 1 वर्स जावन गेलें, अजून रिकवरी 1 रुपयाची सुद्दां पुजा कडल्यान ना पुलिसांनी केल्या कोणेच केल्या. सो बाबडे कोणे पयशे दिल्या ते तांकां पयशे मेळत म्हणून म्हाका तरी आशा दिसना आतां मेळटले म्हणून ह्या रिकवरीच्या मार्गान, कारण कितले फास्ट रिकवरी चल्ला प्रोसेस तो आमी पळयता. आतां आनी एक इंट्रस्टिंग गजाल जी आमकां सोर्सां कडल्यान कळ्ळ्या. आतां सगळ्यान पयलीं एक हांव स्पश्ट करपाक सोदतां की लोकांक कशें आसता की पत्रकार म्हटले काय आमी सदांच राजकारण्यांक गाळी मारप, राजकारण्यांचेर बोटां दवरप अशें अपेक्षीत आसता. आतां ह्या प्रकरणान जर तुमकां दिसता आसत की बाबा हांव ह्या मंत्र्याक सेव करपा हें करपा अशें अजिबात ना. जे संबंधीत जे कोण 2 अधिकारी आसात तेंचे म्हाजे कांय नातेंय ना, सोयर सुतकूय ना आनी कांय ना. इवन ज्या मंत्र्याचें नांव येता तेचे आनी म्हाजे घेणें देणेंय कांय ना. पूण पुजान आतां पर्यंत दिल्ल्यो स्टेटमेंट हाची जर आमी हें चेन पळयत, सिक्वेन्स पळयत आनी तेचें जर व्हेरिफिकेशन करून ते खरेंच तथ्य आसा काय पळयत जाल्यार तशें अजिबात दिसना म्हणून हांव हें सांगतां. आतां एक इंट्रस्टिंग फॅक्ट जो आसा तो म्हणजे पुजान सांगलें की 2019 ते 2021 हे मजगती हो पयशाचो वेव्हार जाला. पुजान हें सांगिल्लें की तो मंत्री ह्याय मंत्रिमंडळान आसा प्रमोद सावंताच्या आनी 2012 भितर मनोहर पर्रीकर मनोहर भाई जो आसा त्या वेळाच्या मंत्रिमंडळान तो आसा म्हणून. सो तशे दोनूच जर लिस्ट काडले जाल्यार दोगूच जातात, एक म्हणजे सुनील ढवळकार दुसरो रमेश तवडकार. आतां पयशाचो वेव्हार जाला तो म्हणटा केन्ना 19 ते 21. आतां 19 ते 21 ह्या काळान मंत्री ढवळकारूय ना आनी तवडकारूय ना, बिकॉज ढवळकाराक काडून उडयल्लो प्रमोद सावंतान आनी रमेश तवडकार तो तेन्ना निवडून येवना, तेन्ना ताचो पराभव जाल्लो काणकोणा भितर. सो अशें सगळें प्रकरण आसा, ही सगळी विसंगती आसा. पुजाच्या स्टेटमेंटांतल्यो ह्यो विसंगती दाखोवपाचें आमी काम करता. हांगासर ज्यो ठळकपणान जर कोण बारीक घेवन बसत जाल्यार कोणाच्याय लक्षांत येतलो. अशें ना की तें कळपा खातीर रॉकेट सायन्स गरज आसा म्हणून. सो हो एक भितरलो मुद्दो. आतां आनी एक मुद्दो आसा.
पुजान खंय ही आतां लेटस्टची इन्क्वायरी किंवा तिची चल्ल्या क्रायम ब्रांची भितर पुजान सांगलां की 2009 पासून खंय आपूण एमजीच्या ऑफिसान कामाक आशिल्ले आनी ते एमजीचे ऑफिस खंयचे तर पणजे एका पंचतारांकीत म्हणजे सामक्या उच्चभ्रू अशा सोसायटी भितर एक फ्लॅट आसा त्या फ्लॅटान भितर एमजीचें ऑफिस चलता पणजे भितर आनी तेंच्यो पत्रकार परिशदो बिरिशदो सगळ्यो थंयच जातात. सो त्या ऑफिसान खंय आपूण 2009 कामाक आशिल्ले. मात आतां जर व्हेरीफाय जर केले उपरांत अशें कळटा की एमजीन तें ऑफिस घेतलां 2012. सो 2009 कशें आसतलें पुजा. सो क्रायम ब्रांचींतल्यान खंय एमजीचे जे पदाधिकारी आसात तांकां फोन केल्ले चवकशी खातीर की पुजान अशें अशें सांगलां तेन्ना एमजीच्या फुडाऱ्यान तें क्लॅरिफाय केलां की अशें ना, आमचें जर ऑफिस आमी घेतलांच 2012 जाल्यार 2009तल्यान थंय ते कितें करताले असो खंय सगळें स्पश्टीकरण एमजीच्या ह्या पदाधिकाऱ्यांनी ऑफिस बेररांनी क्रायम ब्रांचीक दिलां अशी खात्रीशीर म्हायती ही आमकां मेळटा. सो हातून एक एक पुजाच्योच स्टेटमेंट कश्यो फॉल्स आसात हें पुलिसूय सांगतात आनी बाकीच्या सगळ्या तपास आनी किंवा आतां पर्यंत जे निश्कर्श आयल्या तातूनय ते फुडें येता. जाल्यार मुद्दो उरता हो की एका वर्सा उपरांत हें पुजाचें भूत परत तयार जालें कशें. आतां हें पुजाचें भूत तयार जालें जे टोपी मास्टर आहा तें काय ताका कोणें तरी फ्यूल दिलें, कोण तरी चावी मारल्या आनी म्हणून पुजा इतले कॉन्फिडंटली येयले भायर. तेणी मिडियाक स्टेटमेंट दिले त्यो बी एकाच मिडियाक दिले, खंयच्या आनी मिडियाक दिवना. हाच्या फाटल्यान राजकारण कितें अशें लोक आतां उलयतात की खंय तरी आतां झेडपी इलेक्शनां आयलीं, फोंडेचें बायपोल इलेक्शनूय येता, खंय तरी एमजीपीक तांची बार्गेनींग पावर खंय तरी कमी जावची म्हणून कोणें तरी हें कारस्थान शिजयलां आनी पुजाचें भूत फुडें हाडलां परतून एक फावट. हातून पुजाय 4 पयशे पुजानूय जोडले आसतले, सांगूं शकना. दुश्काळान 13वो म्हयनो म्हणटा आमी. सो ह्या दुश्काळान भितरूय पुजाक सुकाळ म्हणजे बरो काळ येयला काय कितें अशी चर्चा, असे प्रश्न आमकां उपस्थित जाल्यातूच पूण लोकांकूय उपस्थित जाल्यात. लोकूय चिंततात. आतां प्रश्न उरलो हो की हे जे 2 ऑफिसर कोण आसात, आतां एसपीन तर सांगलां की ह्या 2 ऑफिसरांची नांवां पुजान घेतल्यात म्हणून. जाल्यार ह्या 2 ऑफिसर आनी दुसरी गजाल आतां जे हे ऑफिसर आसा जाल्यार तांकां डायरेक्ट क्रायम ब्रांच अरेस्ट बी करपाक शकना, सरकाराचें परमिशन जाय. आतां पुजान जर 2 ऑफिसरांची नांवां घेतल्या जाल्यार आमचें सरकार कितें दुबय आहा की बाबा ते पणजे रायबंदर क्रायम ब्रांची कडल्यान पणजे सरकार आसा, रायबंदरच्यान पणजे सरकाराक कळोवपाक की बाबा 2 ऑफिसरांची नांवां घेतल्यात, तुमी आमकां दिया परवानगी, आमी तांकां अरेस्ट करता, तांकां हाडटा आपोवन चवकशे खातीर. हें सांगपाक इतले दीस कित्याक वता पुलिसांक, क्रायम ब्रांचीक कोणाकूय. घेतल्या मरे नांवां म्हणटा, पुलिसूच सांगता की पुजान नांवां घेतली म्हणून. आनी पुजान खंय मंत्र्याचें नांव घेतलां बट तेणी पयशे घेवंक अशें म्हणून ना, खंय मंत्र्यान पयशे घेतले अशें पुजाचें खंयच स्टेटमेंट ना किंवा तेणी खंय सांगूंकय ना अशें स्वता एसपी राहुल गुप्ता सांगता. सो हें सरकार आतां ते 2 ऑफिसर जे कोण आसात त्या 2 ऑफिसरांक अरेस्ट करपाचें धाडस मंत्री सोडात, मंत्री उरलो पयस, ह्या 2 ऑफिसरांक अरेस्ट करपाचें धाडस दाखयतले काय किंवा तांकां अरेस्ट डायरेक्ट जावंक शकना. सॉरी म्हाजी चूक जाली, अरेस्ट हांव म्हणना, बट तांकां चवकशे खातीर पयलीं आपोवप हें तरी गट्स हें सरकार दाखयतलें काय ह्या कडेन सगळ्यांची नदर आसा. आनी जर त्या 2 ऑफिसरांकूय क्रायम ब्रांचीन आपोवंक ना चवकशे खातीर जाल्यार एक सगळ्या गोंयकारांनी लक्षांत घेवचें की हें कांयच न्हू, हें सगळें नाटक. हें सगळें कोणाक तरी चुट्टेचो सरोप दाखोवप, तांकां भिष्णोवन घालप आनी कितें तरी टायम बींग म्हणटा तशें आपलें सादोवन घेवप. अशेंच सांगपाक खंयच्याच ज्योतिशाची गरज ना. सो आतां पळोवया क्रायम ब्रांच जे सांगता 2 ऑफिसरांची नांवां घेतल्या म्हणून त्या 2 ऑफिसरांक तरी आपोवन हाडपाचे कापासतात, कारण ती मान्यताय लागतली क्रायम ब्रांचीक सरकाराची तांकां आपोवन हाडपा खातीर. सो ती मान्यता सरकार दिता काय, त्या 2 ऑफिसरांक हे क्रायम ब्रांच आपोवन हाडटा काय, आनी मागीर कोण तो मंत्री हाचो सोद जर लागतलो जाल्यार ते एक एकट्याक आपोवन हाडचो पडलो ना. आतां पयलीं आपोवन हाडचें पडलें ते 2 ऑफिसरांक. सो ते हाडटले काय हांगाच्यान सुरवात आसा, आमकां पळोवचें पडटलें. ना जाल्यार हें फ जातलें प्रकरण, कांयच जावपाचें ना. आनी कितें म्हणटा तें टायम बींग कोणाक तरी भेशणोवपाक, कोणाक तरी कितें तरी मातसो पॉलिटिकली डॅमेज करपाक हें केलां आसूंये. पूण लक्षांत आमी एक धरपा जाय
ही आतां खंय तरी सुरवात आसा 2027 चड पयस ना. आनी ह्या सगळ्याचो हिशोब लोक आतां पासूनच बरोवन दवरतले काय ह्या सगळ्या गजालींचो म्हणजे हो कॅश फॉर जॉब प्रकरण मागीर आतां पर्यंत ढासळूंक ना इतली सामकी लयाक गेल्ली लॉ अँड ऑर्डर, बाकी भूखंड विक्री, जमीन विक्री, जमनीची कन्वर्जनां, जमनीची रुपांतरां, सेटलमेंट झोन, नॅचरल कवर, स्लोप आशिल्ल्यो सगळ्यो जमनी विकप, इंडस्ट्रियल कामा खातीर पर्पजा खातीर घेतिल्ली जमीन जुवारीची ती आतां हावजिंगा खातीर झोन चेंज करप आनी ती पावणेर काडप, अश्यो गजाली घडल्यात. सो हाचो सगळ्याचो हिशोब 2027 लोकां कडल्यान सरकाराक मेळटलो काय हें पळोवचें पडटलें. तो पर्यंत तुमी जागृत आनी सुज्ञ लोक आनी आमी आमचें काम खंय तरी प्रामाणीकपणे करपाचें काम करया. ह्या सगळ्या प्रकरणाच्यो ज्यो अपडेट्स आसात त्यो आमी तुमचे पर्यंत वेळोवेळी दिवपाचो प्रयत्न करतले. प्रामाणीकपणान तुमच्या मुखार येतात. तुमी जनता जनार्दन आसात. तुमी ह्या सगळ्याचो अभ्यास करात आनी ह्यो अपडेट ज्यो आसा आमी ज्यो तुमचे पर्यंत पावयतात त्यो वेळोवेळ अश्योच दीत रावतले. तुमचोय फीडबॅक आमकां दीत रावत. तो सुद्दां मोलादीक आनी खूब गरजेचो आसा. ताची सुद्दां नोंद आमी घेतले कारण तुमी जेन्युअनली आमकां कितें तरी सांगतले. सो ह्या सगळ्याचेर हें सगळें इतलें विश्लेशण करून हांव हांगाच थांबतां. तुमी पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोंय. The Voice for Coin.